मुगेले गोंयकारांक एकूच मागणें जेन्ना आयज म्हाका फुटबॉलाक कितलो तरी मुगे मुखार गेला हांवें आहा तितलें घरांत म्हणटे म्हाजे काबार करून फुटबॉल मुखार चलयला पूण म्हाका सदां गोंयकारांनी सपोर्ट केला आनी म्हाका जे मुगे गोंयकार फुडें आहाय फुटबॉल मोगी ते म्हजे बारा सदां आहाय आनी मुगे गेम म्हळ्यार सारके सदां पयलीं आसता आनी तें खबर आहा चर्चिल ब्रदर्स जे पळय हांव गेम चलयल्या आमी पळय प्लेयर हाडले फॉरेन न्हू ते भाशेन कोणें इंडिया म्हाका दिसना प्लेयर हाडले म्हणून आनी एक मोठो एक प्लेयर आसा आनी प्लेयरांक येवपाक जायना ताका मेळपाक जायना सो त्या दिसा आनी मेळटा आतां व्हडा फाव केले म्हणटा सो आयज आखे गोंया लास्ट टायम आमगे पळय लास्ट गेम जाता हिंगा राय ते दिसा एक गोल मारलो गोंयकारांक बाबा म्हाका तुमी सदां सपोर्ट केला आनी तुमी ये म्हणून त्या दिसा पळय लोक जाला राय थिंगा राय ग्रावंड पॅक जावन आनी कांय ना म्हळ्यार 2-3-4 लोक उबो रायलो अशें करून गेम जाली सारकी आनी हे पाटी हांव जाणा गोंयकार हे पाटी सारके चर्चिल ब्रदर्सा बरो आहाय आमगे मोगी आमगे सदांचे आमगे फुटबॉल चोवपी आनी हे पाटी ISL पासून म्हाका दिसता गोंयकार हे पाटी जायते लोक जातलो आनी हांव मागता गोंयकारां कडेन जेन्ना तुमी म्हाका सदां सपोर्ट केला आनी हांव मागोत गोंयकारां कडेन केल्या कडेन तुमी जेन्ना ISL चालू जाता तेन्ना आमगेले गेमीक तुमी येयाय आनीक तुमकां खबर आसतली हांव संपेपणेन ISL गेम आतां कोता खरें हांव मिस्टेक गेम करपाना बरी गेम करतलो आनी बरो फुटबॉल दाखयतलो गोंयकारांक हें मुगे मागणें गोंयकारांक आनी गोंयकारांचेर हांव डिपेंड्स आहा ते गोंयकारांक हे म्हाका सदां सपोर्ट आहा आनी म्हाका केन्ना गोंयकारांनी सोडना म्हाका आनी चड करून आमगे दोनी गोश्टींच्यान लोक चड जाता एकदम सदां स्नायली जावं माणाली जावं एकदम चड लोक जाता आमगे गेमी आनी दुसरेंय जाता फातोर्डा जावं आखे गोंयचे सावथाचो नॉर्थाचो लोक जाय जाता आमगे गेमी नॉर्थाचो लोक जाय जाता सो हांव मागता नॉर्थ सावथ म्हणटे भाशेन आखे गोंयच्या लोकां कडेन की मुगेले गेमीक हे पावटी तुमगेलो सपोर्ट जाय आनी जेन्ना गेम हेवतली स्टेडियमान हिंगा हितून मारगांव तुमी तो ग्रावंड फूल करपा जाय आनी कोता त्या भाशेन आनी हांव सदमतां ते कोतलें म्हणून कित्याक एक टायमाचेर ते थिंगा आमी गेमा जेन्ना चुबुचूर जावं वडापा हे सगळे खेळटाय तेन्ना आमी आनी सालुंगार केन्ना खेळ जाल्यार थंय व्हडली सारकी एक धावी म्हणटे मातशी व्हडली गेम जाताली सारकी कॉम्पिटिशन जातालें सो आमी आनी तें पळयता जाल्यार बरें कॉम्पिटिशन जातालें म्हण अशें करून कॉम्पिटिशन त्या फूल जातालो ग्रावंड ते भाशे पाटी फूल कोतले हांव सदमतां लोक येतो म्हणून आनी हांव डिपेंड्स आहा लोकांचेर आनी लोकांगे म्हाका फूल सपोर्ट आहा आनी हांव मागत लोकां कडेन हात जोडून सारके तुमी हे पाटी म्हाका सपोर्ट करया म्हणून आनी आदी तुका काल तांच्यानी देव बरें करूं